हा नमस्कार गोंयकारांनो, आयकाय. अरे तुकाराम दे साकाराम कितें रे 6-7 म्हयन्यान कितें गोलींतल्यान भायर सरलो मरे तूं? आं 7 म्हयन्यांनी आतां बेबी भायर सरपा पावस पडपा आनी 5 म्हयने आहाय. तूं बेब्या पयलो भायर सरलो मरे. आं तूं 2 पांय बेबो, तेका लागून तूं 5 म्हयन्या पयलो भायर सरला आनी मागीर ते बेबे 4 पांय बेबी भायर सरलो म्हणटकच तेन्ना तूं परतून अंडरग्रावंड भितर वयतलो गोलीन. आं हुंय रे तूं, तुजी कांय खबर ना मरे. आं 6 म्हयन्यान येयला 7 म्हयन्यान येयला आनी थिंग बोब घालता आमी आतां परतून चार्ज जाले परतून हें करतले तें करतले. आं अरे तूं हुंय आहलो मामागे गेलो तो आतां येयला 7 म्हयन्यान येयला. सगळे बरें आहाय मरे, माम मामी सगळे बरे आहाय मरे, कजन बिजन बरे आहाय मरे तुगेले थिंगाचे. आनी तो टोनी रे, टोनी हिंगा सांग्या वयलो तो काल पयर कितें तुगे ऑफिस दाखयल मरे, पेंजीम पाटो थिंगा ऑफिसां हुंय एक बिल्डींग आनी तें हुंय तें कंस्ट्रक्शन कोण हुंय महाराष्ट्रा कोणागे बिल्डर आहले कोण सोयरे कितें रे तुगेले. तूं घांट्याचे कोंत्र न्हू रे, तूं लोकांक घांटी म्हणटा न्हू रे. आं तूं तुका पळय कोण दिता बरें करताय, तुका पळय पावयता टायम टू टायम पोटलो. आं ते लोक गांठी बरे, ते मागीर ते बरे, ते मागीर गांठी जावं कोणूय जावं अशें तुगे हिशोब न्हू. अरे तुकाराम लोकांक फटोवन फटोवन लुटून लुटून लंडनकार आमी गोवन लंडनकार तुगे आर्जी लुटून लुटून काबार केले ते पादेशेर जाले थिंगा. आं थोडे सोण गेले आफ्टर एमपी इलेक्शन तूं आतां भायर सरला. कितले इश्यू जाले 7 म्हयन्यांनी. आं कांय तुगे आवाज ना. अरे आमगेल्या गोंय सायबाक अपमान केलो वेलिंगकारान तेन्ना तूं हुंय आहलो रे. आं कांय तुगे तुगे एक स्टेटमेंट ना. हेणें विरेशान स्टेटमेंट केला तें हांव एक्सेप्ट करना. तो पॉलिटिकल स्टेटमेंट, तो पॉलिटिकल पोळी भासता आपल्या गेली वोट इलेक्शना वोट पडपा लागून तेणें तो केला. पूण तुगे एज आरजीपी गे लिडर तुगे स्टेटमेंट हुंय आहा रे. आं कांय ना मरे गोंय सायबाचे. क्रिस्तांव वोट घायले ना. आतां गोंय सायब फक्त क्रिस्तांव माननाय, गोंयकार मानताय. कळ्ळें न्हू? कांय स्टेटमेंट केलें ना तुवें, कांय ना. कित्याक वतलो तूं? तूं करचो ना. आयज हांव भांडा फोडटा तुगे. हांव 2017 तेन्ना केजरीवाल गोंयान येयल्लो आनी तेन्ना तूं आम आदमी पार्टी बारबर आहलो, टोपी घालून भोंवतालो. तेन्ना जेन्ना केजरीवाल गोंया येयल्लो थोडे तुमगे मेंबरान डिसायड केले बरोबर आहले ते. आतां केजरीवाल आमी गोंया भितर कितें दाखोवपा व्हरया पयलीं. फर्स्ट टायम येयलो तो केजरीवाल तेन्ना. ओके तेन्ना तुगे आरजी फारजी आनी सारजी कांय ना. आं तेन्ना तूं आम आदमी पार्टीन. तेन्ना थोड्यान म्हणलें आमी केजरीवालाक ओल्ड गोवा व्हरया दाखोवपा पयलें. ओके हो म्हाका हो मॅसेज मरे म्हाका 3 वर्सां पयलीं दिल्ली कोणें, पूण हांवें केन्ना ओपन करूं ना. आतां कितें जालां, आतां लोकांनी स्टेट हें जालें न्हू, गोंयचो इश्यू जालो न्हू, एगेन्स्ट उलयलो न्हू वेलिंगकार, तेन्ना आतां हांव ओपन करता. तेन्ना लोकांनी सांगिल्लें आमी ताका ओल्ड गोवा व्हरया गोंय सायबा फुडल्यान दाखोवपाक. तेन्ना तूं हुंय सांगतूय मरे तांकां तुमचें आहा गोंय सायब आहा दाखोवपाचें आनी कांय ना आमचें कांय ना अशें करून हुंय उलयतालो. हें तें आतां कोणें सांगलां तुमचें कांय ना म्हणून. पूण आतां सद्या गोंया भितर कितें गोंय सायब न्हू, गोंयचो सायब न्हू. आनी गोंयचो सायब ते कोण म्हणटाय तेका आमी दवरला ना. आमगे काम जालें सायबा आमगे काम कर. आमी म्हणल्यार आतां पुलिसांचे वयताय, आं पुलिसां सायब म्हणनाय सायबा आमगे काम कर रे. तशें करून मनशान दवरला, हुंयच्या पाद्रीन हुंयच्या आमगे हेणें दवरना. आं क्रिस्ती धर्माच्या वडिलान दवरना, पाद्रीन हुंयच्या आमगे हेज्यान दवरना. ते लोकांनी आपल्या काम जालें गोंयचो सायब म्हणटा तेका. तुगे एक स्टेटमेंट ना. क्रिस्तांव तुका डोनेशन दिवना, लंडना आमगे गोंयकार आहा तेणें डोनेशन कितलें दिलें मरे. तुवें तुवें सारकें पोटलो बंदोल मरे तुगेलो. तुगे लिवींग स्टायल चोय मरे, पयलीं कितें आहलो तो आनी आतां कितें आहा ती. आं एक स्टेटमेंट ना तुगेलो वेलिंगकारा एगेन्स्ट आमगे सपोर्टान. आं पूण तुजेर तितलें नासलें, तूं येयलें ना म्हूण नो प्रॉब्लम. बाकी लोक येयले, गोंयकार येयले, गोंयकार येयले तितून आमगे हिंदू क्रिस्तांव मुस्लिमान जायत सपोर्ट केलो. कळटा तुका न्हू? आनी कित्याक मानना तूं? तुका तें दुखलें केजरीवाला थिंग वताय म्हूण असलें तुवें तेन्ना ऑब्जेक्शन घायलोलें आम आदमी पार्टी आसतना. ओके आनी मागीर तुगे आरजी फॉर्म जायनाका. गोंय सायबा फेस्ता 2 वर्सां पयलीं तुगल्या मनशांनी सालसेतीच्यान कोण आहाय ते तेमी गोंय सायबा फेस्ताक गोंय सायबा हाती फुरीस पळय आहा तो फुरीस काडून तुगे फोटो घायल्लो. तुगे फोटो घाल खबर आहा मरे तुका. मागीर इश्यू जाल्लो, बोवाळ केलो सगळ्या लोकांनी. आं ते ताका लागून तूं एगेन्स्ट तुगे घायल्लो त्या लोकांनी. आमगे के सावता पळय सालसेती पळय कोण क्रिस्तांव आहाय तेणी केलो तें. आयज हुंय ते आयज गेले ते अंडरग्रावंड जाले. आं तुगे फोटो घायल्लो गोंय सायबा फोटो इमेज काडलोली फुरसाची आनी जेजूची आनी तुगे फोटो घायल्लो थंय. आं गोंय सायबा हातीन तुगे फोटो दवरलो. जो मनशान 2017 तुगे लापीट कोण नासले. आनी आरजीय नासली, कळ्ळें न्हू. सो लोकांक परतून 7 म्हयन्यांनी लोकांक परतून फटोवपाचे प्रयत्न करनाका. तें बंद कवर, लोकांक तुगे सगळें खबर आहा. तूं काबार जालो आहा तो आनी काबार जालो. आनी हांवें सांगलो सारको न्हिदान जातलें, मारची मुट्टी आसची ना म्हज्या मुखार, कित्याक तुमी आमकां जाय त्रास केले, एडिटींग करून, फेक आयडी करून, गाडी मारप, आमगे धंद्याचेर चडप, कांटी भरता हें तें. आज म्हाजो पासून म्हणजे राग आहा. आनी बरोबर जे लोक तुमचे बरोबर आसले तुमकां लागून आमकां गाडी मारताले ते पासून आयज सोडून गेले. आयज ते तुमचेर कोंत्र अशें आसता तें, कळ्ळें न्हू. तुवें कोणाक सोडूं ना, सगल्यांक गाडी मारले, सगल्यांक धुयले, व्हडल्या मनशांक, आमगे सीएमा पासून तेगे फॅमिली पासून ती मदीं हाडली. अशें करून पॉलिटिक्स पार्टी आसता आमी केन्ना चोवनाय मरे. आनी आतां येयला आमी हें करतले तें करतले, आं तुमी कांय करपा नाय. आतां पळय कितें करतले उरलें तें काबार आमी करतले गोंयकार आहाय ते. जय हिंद, जय गोवा, जय मडगांव, जय आके.